प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे मंगळारा जाल्ल्या कार्यावळीचें आमंत्रण दिवंक नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन बेजारला. राज्यसभेचो खासदार धरून सगळ्या मंत्री आनी आमदारांक मानाचे सोयरे म्हण आमंत्रीत केल्ले, पूण आपल्याक आफयलें ना अशें खासदार फ्रांसीस सार्दीन सांगता. हो आपलोच न्हय जाल्यार दक्षिण गोंयच्या पुराय मतदारांचो अपमान आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. एक व्हिडिओ कॉन्फरन्स आशिल्लें. Prime Minister Modi was the chief guest and all the ministers from South, they were guests of honor. I think Rajya Sabha also MP was the guest of honor. म्हाका just invitation ना. When I'm chairman of Disha, all the projects where central contribution is there, I'm the chairman of that. And just 3 days back, we had taken a meeting. So हांव सांगूंक सोदतां की this is an insult for voters of South Goa.